जेजू शिसांग घेवन फिलिपाच्या शेजाऱ्या प्रांतान पडटा त्या गांवांनी भायर सरून गेलो आनी वेताना आपले शिसांग अशें विचारलें, हेर मनीस म्हाका कोण सोदतात? आनी तांणी परती पळोवन म्हणलें, थोडे जोआन बातिस्त, हेर एलियास, दुसरे बाकनारांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. तेन्ना तांकां विचारलें, तर तुमी म्हाका कोण सोदतात? पेद्रून जबाब दिवन म्हणलें, तूं क्रिस्त. तेन्ना आपणा विशीं कोणाकूच सांगें नाका म्हूण खोरायेन तांकां हुकूम घालो. मनशाच्या पुतान जाय तें बगूंक जाय. जाणट्यांनी, पोरम्यांनी, निकायन ताका भायर रावूंक जाय आनी जिवेशी मारूंक जाय. आनी 3 दिसांतूच ताणें पोत्तून जिवन जावंक जाय म्हूण तांकां शिकोवंक लागलो. पळय भाव भयणांनो, वेगवेगळे धर्म जेजूक वेगवेगळे तरेन पळयतात. मुस्लीम तांकां एक तो प्रवादी, दुसऱ्या भाव भयणांक तो एक ईश्वर. पूण भाव भयणांनो, आमकां कोण? म्हाका आनी तुका जेजू कोण? जेजू देव, आमचो सोडवणदार, आमचो सोमी. आनी जरी तो जेजू म्हजो सोमी, म्हजो देव जाला आनी हांव तो ताचो पाटलाव करता जाल्यार कोश्टांक फुडो करूंक जाय. हांवें म्हणप उपकारना, जेजू तर म्हजो देव, हांव ताचो पाटलाव जाल्यार म्हाका सोलगूत खुशालकाय आसतली. भाव भयणांनो, पळय ह्या संवसारान जायते कोश्ट त्रास आसतले. जेजू म्हणटा, म्हजो पाटलाव करता जाल्यार ह्या संवसारान तुका कोश्ट त्रास आसतले, पूण स्वर्गार तुका इनाम मेळटलोच. म्हणटा ताचो पाटलावदार जाल्यार खुरीस घेवन ताचो पाटलाव करुया.